I feel this entire issue now of a cash for job is authored, architected by the Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant. If he's involved, how he will ask her to come out and make a statement? See that गोंयांक तूं 10 जाणांक जर तुवें विचारलें कॅश फॉर जॉबाक कोण जबाबदार कोण पयशे घेतालो म्हणून लोक मुख्यमंत्रीचें ऑफिस मुख्यमंत्र्याचें नांव आनी इवन मुख्यमंत्र्याचे फॅमिलीचें नांव डेफिनेटली 10 घेतले तितलो एक मनीसूय म्हणपाना इवन BJPचो कार्यकर्तो सुद्दां म्हणपाना सांखळेचो मतदारसंघांतलो लोक सुद्दां म्हणपाना की CM ह्या कॅश फॉर जॉब स्कॅमाक करप्शनाक इन्वॉल्व ना म्हणून. No, but this entire I'll just make कारण ही एक केसूय फायल जाल्ली आसा आम आदमी पार्टीचे संजय सिंगा अगेन्स्ट तांणी असोच स्टेटमेंट केल्लो एंड नाव ही हॅज गॉन टू दी तेणी जेन्ना कोर्टान डिफेमेशन फायल केली नाव ही इज ऑन अ बॅकफूट नाव रायट नाव की हेजे सो वेन यू आर सेयींग चीफ मिनिस्टर्स ऑफिस चीफ मिनिस्टर्स फॅमिली without now you don't have any document to say that you are saying someone else is saying हांवें कितें सांगलें तुका क्लियरली तूं 10 जाणांक जर विचारलें तुका 10 जाणांतले 10 जाण सांगतले इन्क्लुडींग सगळे मतदारसंघातले आनी कितलेशेच लिंकेज अश्यो म्हाजे कडेन तर पावल्ले आसात पयशे खंय दिल्यात कोणाक दिल्यात कशे दिल्ले आसात हेजी कितलीशीच लिंकेज मेळटली. पूजा नायक ढवळीकराचें नांव घेता म्हणटा ती म्हणजे अशें पाटकार म्हणटा एक म्हणजे तितूंत हांव ढवळीकर तितून इन्वॉल्व ना हें खंयच म्हणना पण जेन्ना पाटकरान सांगलें की सुदीन ढवळीकराचें नांव आसा तितूंत तथ्य कितें तरी आसतलेंच आनी त्या शिवाय पाटकर तें नांव घेवपाना. हेचे भायर मुख्यमंत्र्याक आमी ह्या कॅश फॉर जॉब स्कॅमांतल्यान कुशीक दवरपाकूच शकना. तुम्ही पळयतात GNH.